हो आनी एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो हांगा आमी पळयतात की ह्या वाड्यावयल्या लोकांक हांगा फुडें उदक भरताले भरत उरताले म्हणजे ताका वचपाक वाट नाशिल्ली सो तो गटर करप खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो सो आज ताचें इनॉग्रेशन जालां पावसाच्या वेळार आमी चडशे खंयचेच कामां स्टार्ट करूना कित्याक पावसाच्या वेळार एक तर खणपाक दिना आनी दुसरें म्हणल्यार पावस आसतकूच कामांय तशी फास्ट जायना तरी पूण पावस गेल्ल्यान जमा आसा आनी आज आमी हे व्हडल्या कामार 8 लाखाचें काम स्टार्ट करता जेणे करून हांगा उदक साठचें ना आनी लोकांक ताजो खूब त्रास जावपा ना. टायम पिरियड कितें केन्ना टायम पिरियड कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता एक म्हयनो देड म्हयनो म्हयन्या भितर जावपा जाय. परेश कितलो टायम लागतलो? परेश कितलो टायम एक म्हयनो मॅक्झिमम एक म्हयनो धरा कित्याक गणपती आसा गणपतीक लोक वतले ते धरून सगळ्या गेले जाल्यार एक म्हयनो पयलीं लागतलो. खरीच हे जे काम जे पेंडींग खूब वर्सांचे आसलेले आनी मागणी आसलेली हे जे वाठारांत जे लोक रावता ते कित्याक पाणी भरोवन थंयसर रावतले आनी लोकांचे जे कोण चलोवन वयता तांकां खूब त्रास जातालो पूण ही बरी गजाल आमच्या आमदारान हे सगळें पयलींच पळोवन दवरून हे सगळे कामाची सुरवात केली आनी फुडें खुबशे गोश्टी जावपाच्या वास्को शहरान हांव खरेंच आभार मागता आमदाराचे अशेंच तुवें काम करचें आनी आमचें नांव आनी तुमचें नांव वयर काडचें देव बरें. सगळ्यांक नमस्कार. पयल्या आमच्या बिल्डिंगाक आमच्या देवळा समोर भयंकर घाण जमताले आनी सगळे लोक घाण एकदम वातावरण एकदम खराब करून उडयताले तर सगळे जमा जाल्या नंतर आमच्या आमदारान हे सगळे खड्डे करून ते सगळे क्लियर करून हांगासर आज हांगा एकदम ड्राय आसा आनी कांय अजिबात घाण ना त्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा. आमच्या वाड्यार एक इनिशिएटीव घेवन राजे सरकारान एक बरें काम केलां आनी अशेंच हांव राजेक एक रिक्वेस्ट करता गटराचें काम जालां त्याच भशेन आमच्या वाड्यार एक स्पीड ब्रेकराचे 2-3 हांगा जंक्शनाची गरज आसा तेय तेणें हांगा बेगीनच्या बेगीन आमकां करून दिवपाचें की हांगा खूब त्रास जाता कित्याक एक्सिडेंटल वयपाक सारकें डेंजर झोन आसा सारकें फास्ट येता कित्याक तो बारीक रस्तो आसल्या कारणान हांव रिक्वेस्ट करता आनी आमचे सकयल स्कूलूय आसा कित्याक भुरगीं थंयसर आसार पासार जाता ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता राजेक की तेणें ते स्पीड ब्रेकराचें काम मातशें बेगीन करचें. MLA वास्कोचे दाजी साळकरान बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा आमच्या वाड्यार सो एक्चुअली ते सारकें थंय उदक रेकमेंड जाता डायस बिल्डिंगे कडेन सो तो एक आमचो एक मेन इश्यू आसलो थंय उदक गटारान भरताले ते आनी दुसरे कडेन वचनासले ते थंय वयताले पयलीं पण आतां कितें PWDन मातशें कितें काम केल्लें रिपेर त्या कारणान ते ब्लॉक जावन उरताले आनी ते आतां थंय सांचोन उरताले रोडाचेर आनी ते आतां खंय तरी वाट काडपाक जाय म्हणून तो एक गटर तो एक्चुअली बरें केलां काम प्रपोज केल्लो तो आनी पयलीं ते एक्चुअली शेडफुला टायमार एकदां केल्लो तो गटर पूण तेणें तो करूंक ना तो अर्दोच सोडलो तेणी सो तो तसोच आहा अर्दो सोडून त्या सायडीन कडेन सो हें काम जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें थंय उदक आनी उरचें ना आनी ड्रेनेज एक मेन मस्ट एकदम वास्को हांवें पळयला क्रॉस ड्रेनेज केला आमच्या MLA आनी इतलें बेस्ट थंय आनी तुका फ्लडींग बीन वास्को सिटीन हांवें जाल्यार पळोवना थंय मेन जंक्शनाचेर सिनॉस्को कडेन जावं तिलक मैदाना कडेन क्रॉस ड्रेन केल्या कारणान लागून उदक स्मुथली वचपाक बरें जालां. ह्या फाटी पावस कितलो खूब पडला तरी सुद्दां आमकां कांय इश्यू नासलेलो वास्को तरी सिटीन सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA आनी अशेंच आनी खंय खंय खूब डेव्हलपमेंट काम कित्याक आमचे कडेन ऑलरेडी म्युनिसिपालिटीन पावल्या तुमची कामां डेव्हलपमेंट वर्क वास्कोची सो ती पळयली आमी आनी खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आमच्या MLA आनी बरें काम करता. थँक्यू वेरी मच. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराचे हे 10 वर्सां जालीं ह्या कामाच्या फाटल्यान लागलेलो हांगा खूब त्रास जाता हांगा उदक साठटा लोकांक हांगा त्या पावसान खूब त्रास जाता ताका लागून हांव परत एकदां आमदाराचे आभार मानता कारण हें काम व्हेरी इम्पॉर्टंट आशिल्लें
हांगा इतलो त्रास जाता लोकांक हांगा उदक साठटा ते आनी तशेंच हांगा आतां WRDचें काम तेणें स्टार्ट केलां तेंय पास जावपाचें आसा आनी अर्दो उरला अर्दो करपाचो आसा हांव अशेंच सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट मेळचो आनी हें जें 8 लाखाचें काम आसा तेज्या भायर WRDचें आसा तेंय काम बेगींतल्या बेगीन जातलें.